जीवावाक्या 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता कट्टे नावाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. उमकाळायिल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तूं कास आनी आमकांय बाचाव कर. तोवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेस्तावंक लागलो, तूं काय तिस शिक्षा पावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण हाणें कसलीच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं रास पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. मोरान एक उतरण. मोरान आमचें निमाणें समर्पण. क्रिस्तांव जिवितांत मनशाचें जिवीत आरंभ जाताना पयलो सक्रामेंत दिताना ल्हान भुरग्याक उखल नाडचें आनी त्या दिसा भुरग्याक आल्तारी मुखार दवरून आवयन वेचें. आनी परत मागीर कोणी मोदोरनो या आजी या कुटुंबाची तांणी उखल व्हरून त्या भुरग्याक आवयच्या हातान दिवचें आनी आवयन तें व्हरचें. देवा, हें भुरगें तुजें, तुवें म्हज्या हातांत घालाय, तुज्या नियमा प्रमाणे ह्या भुरग्याक हांव वागयतां. आनी उपरांत मनशा जिवितांत विविध सक्रामेंत आमी सट्टाव सोलूनच येता. परत एक निमाणो एक सक्रामेंत मनशाचें मरण समर्पण करता आसतना परत मनशांक उखलून हाडचें. देवा, तुवें ह्या व्यक्तीक आमकां दिल्लो या दिल्ली, आज परत तुज्या पांयां तळा समर्पण आमी वेता. भोव अर्थाभरीत देवाळांत आल्तारी मुखार क्रिस्तांव धर्मांत मनशाचें जिवीत आरंभ जाता आनी थंयच मनशाचें जिवीत आखेर जाता. ही आमकां सगळ्यांक लागू जाता. ही आमची तयाराई, हो आमचो भावार्थ, हो आमचो भरवोसो. तुमी तें आयकलां आसतलें, तेगा जाणां बसच्या सिटीचेर मोदें बसुली एकली, सबार पोटल्यो घेवन बसुल्ली आनी बस चलता चलतना त्यो पोटल्यो थोड्यो तिशिल्याच्या उस्क्यार पडल्यो, थोड्यो इशिल्याच्या उस्क्यार पडल्यो. आनी तांचे पैकी एकली म्हणाली खंय, तिका तिक्के सांगून वचोय, एकत पोटल्यो वयर टॉपार घालून दी, नाल्यार वयर कॅबीन आसा या पांया पोंदा दवरून दी, काल्याक इरिटेशन करता आमकां. तवळ आनी एकली म्हणाली खंय, आतां आसूं दी तशेंच आमचें सांगाता पयन भोव मोटवें म्हाका मुखल्या स्टॉपार देवोंक आसा. मोगाच्यान आमी कोणीय ती जावं दी, आमचें सांगाता पयन भोव मोटवें. आमकां आमचें स्टॉप येतना आमी देंवोन वचोंक आसा. देखून सगळ्यां लागीं माया मोगान संतोशान समाधानेन ह्या संवसारांत जियोन आमचें पयन जाता आसतना सगळ्यांक हात दाखोवन आमी वचोंक आसा. ती ताची खुशी. कोणाक केदाळाक कशें मोर्न येजय आनी येता तो एकलो मात्र जाणा, आमकां कोणाकय कळीत ना. आमचें मोर्न खंय जाता, खंयच्या वेळार जाता, खंयच्या सुवातेर जाता आनी खंयच्या रितीन जाता म्हूण आमकांय कळीत ना. देखून मोगाच्यानो ही वाचपां मनशाच्या उतरांनी थोडी बुजवण आमकां मेळटा ती खरी, पूण देवाचें उतर आमकां
गुंडायेन आमकां एक बुजवण दिता आनी दिव दी म्हूण जावं दी आमचे आईचें मागणें. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी पळयलें लुकाचो 20 आनी 3 अध्याय. जेजूचें थंयसर मरण आनी त्या वेळार कितें थंयसर जालें आमी पळोवंक जाय. थोड्यो संगती लोक पळयोवन आसलो आनी लोक असहाय्यक जाल्लो. लोकां वरवीं कितेंच करूंक जावना, कित्याक म्हळ्यार थंयसर अधिकारी वर्गाच्यानी हें मरण अशें जाय म्हणून निर्धार करून जाला आनी लोक असहाय्यक जाल्लो लोक थंय आसा. थोडे मुखेली थंयसर खिण्टाले आनी थोडे म्हणाले हेरांक तुवें बाचाव केलाय, जर तूं देव जाल्यार तुकाच बाचाव कर. आनी शिपाई केळुकुळां करताले तूं जुदेवांचो राय जाल्यार तूं सकला देंवोन ये, तुका बाचाव कर. आनी अपराध्या मदलो एकलोय म्हणटा ताचे त्या कठीण आटे विट्या मदें ताचीं उतरां आमी आयकलीं. तूं कांय सकयल हाड आनी आमकांय सकयल हाड. पूण तांच्या पैकी आनी एकलो आसा ताचीं उतरां भोव अर्थाभरीत. तो सकयल हाड म्हूण सांगना, कांय तो सांगना, तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजोय उडास दवर. इतलेंच मोगाचें न्हू, हें त्या व्यक्तीचें त्या दिसा समर्पण जाल्लें व्हडा खालत्यापणान व्हडा भावार्थान आनी ताचें इनाम जावन जेजून म्हणलीं तीं उतरां आजच तूं म्हजे सांगाता सुखालोकी आसतलोय, सर्गार म्हजे सांगाता आसतलोय. मनशाच्या सादारण जिवितांत अशेंच घडटा. प्रत्येक जाण थोड्यांनी मनशां आसा म्हाका कांय जायना, हे मनशाचें चिंता पामी येता म्हणटा म्हाका कांय जायना. मागीर जाल्यार मागीर कांय जालें जाल्यार म्हाका कांय जावना आनी मागीर तें लिपोवंक जायनातल्या वेळार कितेंगी म्हाका जालां आनी मागीर आनी मुखार येतना आतां कांय जालां आनी कांय करूंक जायना. तस जाल्यार संदर्भार मोगाच्यानो सबारां तांचो भावार्थ समज सोडटात. थोडीं इगर्जी येवचें बंद करतात, देव ना देवाक सवालां घालचीं, सक्रामेंताक गौरव दिवचो ना, असल्यो संगती जातात, निराश जाता. अशें कित्याक गेलें? जर तर देव बरो जाल्यार आमच्या जिवितांत देवान अशें कित्याक केलें? बरो देव अशें कित्याक करता? म्हणल्यार सवालां वयर सवालां येवन मनीस थोडे पटीन देदेस्पोर जावंक शकता. आनी त्या संदर्भार मोगाच्यानो आमकां आसा आज एक देख, त्या उजव्या हाताचो सोर. जेजू तूं राज पदवी घेवन येताना म्हजो उडास दवर. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें थंय जावं दी. आनी जेजूनी इंत उतरां उसारलीं, मोरये मायेनी तिंत उतरां उसारलीं आनी त्या सोरांनी ताका देवाची वळख आसली की ना गी गोत्तो ना. तो खंयच्या रितीचें जिवीत जियेलो आमकां कळीत ना, पूण ताची निमाणी उतरां आमकां हर एकल्या की नव्या बरवशाचीं. हें मुतीन दवरतना मोगाच्यानो आमी पयल्या वाचपाचेर आमी इल्लीशी दिश्ट घाली जाल्यार कोरिंतकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 4 अध्याय थोड्यो वडी. जेजूक जिवंत उठयल्लो तोच देव आमकांय जेजू सोवें जिवंत करतलो. हर एका मिसा वेळार भावार्थाचो गूट परगट या म्हणटना एंत आमी उसारता जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू परत्यान येतलो, तो जिवंत जाला. आमचो देव मेल्लो देव न्ही, जिवंत देव मोगाच्यानो. तो आमकां हर एकल्या की तो आमकां वयर काडटलो. आमी निरंतरी फोंडांत रावची मनशां न्ही. थोड्या तेंपा खातीर आमकां थंय फोंड आसा, पूण आमकां जिवंत कुडी आत्म्या सयत आमकांय जिवंतपण आसतलें. सतमंताच्या मागण्यांत आमी दिसपडतें उसारचो हो आमचो भावार्थ. म्हणटा आसतना आमकां हर एकल्या की कितें लिसांव. दुखेस कुटुंबाच्यानो कालच्या दिसा सकाळीं तुमच्या घरा आमी सगळ्यांनी त्या मोठव्या मागण्या विधींत सिराकाचें ग्रंथ 30 आनी 8 अध्याय ओळ 16 तावन 20 आनी 3 म्हणसर वाचून आमी थोडो वेळ मावून रावल्या. भोव आपुरबायेचीं उतरां तांकां मात्र न्ही, कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वेळार कठीण दूख पोगच्या संदर्भार हर एकल्यांनी ही उतरां कान वाची जाय. सिराकाचें ग्रंथ 30 आनी 8 अध्याय ओळ 16 तावन 20 आनी 3. 1 या 2 दीस मरण पावल्या पासून तूं दुखां गळय विलाप कर, पूण एकदम सडीत कंत करनाका, कंती वरवीं मोरान येव येता. तुजें काळीज कंतीन बुडयनाका, तुजोय अंत उडास दवर. मेल्लो व्यक्ती पाटी येना, कंतीन आनी बेजारायेन बुडोवन तुज्यात जिवाक वायट करून घेनाका. काल ताका आज तुका. मेल्लो मनीस विशेव घेता आसतना उडास दवर, तूंय विशेव घे. कितल्या एक आपुरबायेचीं उतरां मोगाच्यानो आमकां सिराक कितलेशा वर्सां आदीं बरोवन घालन आमकां तो उडासा काडटा. आज इंत उतरां आमी परत उडास करूंक जाय. त्या उजव्या हाताच्या सोरा बरी जेजू तूं राज पदवी घेवन येतना म्हजो उडास दवर.
आमच्या असल्या उतरांनी आमचो भाव आमी कितें सुरवेर म्हळें सांगाता आमी पयन करचें भोव उणें आमच्या इगर्जेचें काम आरंभ केल्ल्या दिसा जावन मुची आनी टेरेन्साची वळख म्हाका दिसता फाटल्या ह्या 2 वर्सां आतां चडणे 2 वर्सां जातात काय एक 500 पोटी म्हणी हांवें ताचें नांव आपयलां खंयच्याय एका वेळ संदर्भाचेर हर एका दिसा इगर्जेंत मेळटा आसतना खंय मिटिंगांत आसतना खंय तर पटी लायट पॅटर्नांत त्या वेळार ह्या खंय ट्रीप जाल्ल्या वेळार हर एका संदर्भात पूण आमचें पयन भारी मोटवें ही 2 वर्सां कांयच न्ही ह्या 2 वर्सां भितर आमचो एक व्यक्ती सदां उलोवन आसलो सांगाता आसलो हांसोन आसलो केदाळ मेळ्ळ्यार एक बेसांव मागोवन आसलो आतां तर नाटो ना देखून देदेस्पोर जावंक ना ताका जेजून उठयला तूं मुझे सांगाता सुखालो की आजही आसतलोय आजच आसतलोय म्हणटा आसतना मोगाच्यानो आमकां हर एकल्याकी एक आपोवणें हिंदेन ती सांगणी अशी म्हणटात कौन सी रात आखरी होगी कौन सी बात आखरी होगी कौन सी मुलाकात आखरी होगी ये कोई नहीं बता सकता है खंयची रात आमची निमाणी रात जाता खंयचें आमचें उलोवणें निमाणें तो सोबत जाता आनी केदाळ आमची जाल्ली भेट ती निमाणी जाता आमचे वरी सांगोंक जायना देखून हर एक भेट हर एक उलोवणें हर एक घडी मोगान मोयपासान एकामेका लागीं सुदारसून आदारसून जिवचेंत हें आमचें जिवीत